पापाचे पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो, तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. या दिसाचो प्रणाम पटयता आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत म्हणता. आज फेब्रुवारी म्हयन्याची 18 तारीख, सद्याकाळच्या 6व्या हप्त्याचो सोमवार. फेब्रुवारीच्या 18 तारखेर आम्ही भारतांत सा कुरियकोस एलायस चावरा हाचे स्मरण आचरण करता. कोण तो? कार्मलाइट्स मेरी इमॅक्युलेट वा CMI फादर्स म्हणतो आम्ही, त्या मेळाचो घडणार. मोठव्यानं त्याचे विषयी समजून आम्ही प्रयत्न करूया. कुरियकोस ताका सिरियाक म्हणी नाव असा. फेब्रुवारीच्या 10 तारखेर 1805 या इसवींत भारताच्या केरळांत आसच्या कैनकारी हंगसर जल्मलो. 1829 या इसवेच्या जनवरीच्या 20 आणि 9 तारखेर ताका याजकी दीक्ष मेळली. 1831 इसवेंत ताणे एक धार्मीक मेळ घडलो. धार्मिकां खातीर हांगाच घडलेलो पयलो मेळ हो जावन आसा आणि ताचे नाव असा कार्मलाइट्स ऑफ मेरी इमॅक्युलेट वा CMI म्हण आम्ही म्हणतो, CMI फादर्स. डिसेंबरच्या 8 तारखेर 1855 इसवेंत आपणे घडलेल्या वडदींत तो आपणाच्यो निमाण्यो आंगवण्यो करता. या संदर्भार ताणे कुरियकोस एलायस ऑफ द होली फॅमिली म्हणजे धार्मिक नाव तो घेता. केदना एक व्यक्ती धार्मिक आंगवण्यो करता, पहिले त्याचे नावच बदलिताले, पण आता नाव बदलिनात. बदलाक एक धार्मिक वा एका संताचे नाव ते घेतात. त्या देखून हंगा तो पवित्र कुटुंबाचो कुरियकोस एलायस म्हणून नाव घेता. फादर चावरान जायती पुस्तकां गद्य रुपार आणि पद्य रुपार बरयलेली असात आणि हातूनू ताची आध्यात्मिकता आणि ताची आत्मीक दिस्ट आमकां दिसून येता. कुटुंबांक मार्गदर्शन दिवन ताणे टेस्टमेंट ऑफ अ लव्हिंग फादर म्हणून एक बूक बरयला. तो बूक न्हय मात्र त्या काळाक बघा अजून आमकां प्रस्तुत जावन असा. 1871 इसवेच्या जानेवारीच्या 3 तारखेर फादर कुरियकोस एलायस चावरा पिडेन पडून अंतरलो. तेदना ताका प्राय 60 आणि 6 वर्सां. पापा फ्रांसिसान 2014 इसवेच्या नोव्हेंबरच्या 20 आणि 3 तारखेर ताका सांतीपणाचो कुरो दिलो. सा कुरियकोस एलायस चावरा आमा पासून विनती कर. भावनोनी बडिनो, आमचो नियाळ आम्ही आईच्या वांजेलाचेर करया. सा मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवार्ता. अध्याय 9 वळी 2:13 पर्यंत. सो दिसा उपरांत जेजू पेद्रुक जाकोबाक आणि जुवांक आपणा संगत घेऊन एक उबार दोंगरार होरे विंगड सुवातेक आपोवन वरून गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर झालो.
ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत दोवे जाले की संसारांतल्या खंयच्याय दोणकराक तशें करूंक आसात, कित्याक तितले दोवे ते. आनी मोयचे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, मेस्त्री आमी हांगाच आसलेले बरें, आमी तीन तोंबू बांदया, एक तुका, एक मोयचीक आनी एक एलिया. कितें म्हणचे म्हूण ताकाच कळूंक ना. तितले ते भियान घबरलेले. तितल्यार एक कुपान तांचेर दांपण घाले आनी कुपातावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. उपरांत तांणी सट्ट कर्ण भोंवतणी पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणी ताचे संगता तांकां दिसलो. दोंगरा वयले ते देवून येताना तांणी पळयल्ले ते मनशापूत मेल्ल्यांतलो जिवन जायसर कोणाक कळयनाय म्हणून जेजून तांकां ताकीद दिली. तांणी ही उतरां घट्ट मोतीन व्हेली. पूण मेल्ल्यांतलो जिवन जावचें म्हळ्यार कितें? अर्थ म्हणून ते एकामेकां तर्क करताले. शेकी तांणी ताका सवाल केले, तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगता तें कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय एलिया पयलो येवंकसो आसा आनी सगळें ताणें तयार करूंक आसा. तर मनशपुतान जायते सोसूंक जाय आनी सर्वांनी ताची बेपरवा करूंक जाय म्हणून ताचे विशीं पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा तें कितें? पूण हांव तुमकां सांगतां, एलिया येदळुत्सु येवन जाला आनी ताचे विशीं पवित्र पुस्तकी सांगलां त्या प्रमाणे जाय तशें ताणें ताका सलयलो. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन न्ही भणिनो, चिंतिया तुमी तुमच्या लग्नाचो वार्षिकोत्सव आचरण करतात. रुपयाळो जुबलेव म्हण चिंतया, सिल्वर जुबली ऑफ वेडिंग. आता ह्या संदर्भार तुमचो येजमान तुका एक पवित्र जाग्यांक वेचे एक टिकेट दिता. होली लँडाक, इज्रायलाक वेची एक टिकेट दिता. बोन निबडिनो, खंडी जावन एक सादे काम आसच्या मनशाक ही एक सुलाबायेची गजाल न्ही, कित्याक जाय तो पयसो जाय. त्या देखून हो तुमचो येजमान कितें करता की म्हळ्यार आपणाच्या सदाच्या कर्सांतले थोडे पयशे उरोवन ह्या एका जुबलेवा संदर्भार दोगांकी वचूंक पयशे ना, साध्य तर दोगी वेतात, नंतर एटलिस्ट आपणाच्या पोतीनेक म्हणी थंयसर धाडटा म्हणून तो चिंतून पयशे उरयता आनी अखेरेक तिका वचूंक दिता. पळया त्या नवऱ्याक आपणाच्या पोतीने थंय आसचो मोग आनी तो मोग तो कसो दाखयता गे म्हण. भोवन न्ही भयणो, असलेच रितीचो एक मोग जेजूक ताच्या शिसां पैकी पेद्रू जाकोब आनी जुवांक आपणे रुपांतर जावच्या त्या दोंगराक आपोवन व्हरूंक प्रेरण जाता. कशें हो दादलो आपणाच्या पोतीनेक कांय तरी स्पेशल दिजे, कांय तरी एका विशेष रितीन आपणाचो मोग व्यक्त करीजे म्हूण चिंता, तशेंच जेजूय ह्या ताच्या शिसांक आपणाचो मोग, आपणाची पदवी, आपणाची महिमा दाखोवचे मुखांत व्यक्त करता.
खंडित जाऊ नो आमक हेक्ल्याक ही एक आशा आसा की देवाची महिमा पळेजे देवाक अनुभव करीजे म्हण. पूण जे कितें आमी आशिल्ले ते वा जे कितें आमी आशेता ते पेद्रुकु जाकोबाक आनी जुवांकु जेजुनु आईच्या गडिता मुखांतर दिले. पैमगळ भोवनुनी बडिनो या तेगा शिसांक एक विशेष अनुभव अनुभव करूंक मेळ्ळो. थंयसर जेजूचे वस्तूर परजळताले, ताचे आंग वस्तूर इतलें जळजळीत दोवें की संवसारांतल्या खंयच्याय दोणकाराक तशें करूंक असाध्य. पोरण्या तेस्तावेंतांतले दोग महान प्रवादी थंयसर येतात, मोयजे आनी एलिया. मात्र न्ही थंय एक खूप वा मोड तांकां दांपण घालता आनी बापासो थाळो तांकां आयकता, हो म्हजो मोगासो पुतो ताका तुमी आयका. कसलो एक अनुभव मगाळ भोवनुनी बडिनो. एकडी हे दृश्य आमच्या मोती मुखार आमी पिंत्रावया. आता सवाल, जेजून अशें कित्याक केलें? जेजू खंडीत जावन कळीत आसले आपणाची वेळगडी लागीं पावल्या, आपणाचे मरण आनी वेगिन्स येवचार आसा. आनी ह्या मुखांतर ताच्या शिसांकी कळवळे भोगतले, तांच्या शिसांचोय भावार्त दंडोळतलो. त्या देखून तो कितें करता? तांकां आपणाची पदवी दाखोवचे मुखांतर तांचे थंय भरवोसो आनी भावार्थ जिवाळ जायशीं करता. तुमी फुड करूंक आसच्या कश्ट संकश्टांचेर तुमची दिश्ट कसय नासतना, तुमची दिश्ट तुमकां राखोन आसच्या त्या महिमेचेर तुमी कसय जे हो जावन आसल्लो जेजूचो शेवट वा जेजूचो उद्देश तांकां रुपांतराक आपोवन व्हरचे मुखार. पळया तुमकां कशें म्हाका कश्ट आसात, तशेंच तुमकांय कश्ट आसतले. पूण कश्ट येता आसतना तुमी दंडळचे न्ही, भावार्थ सांगचो न्ही, निराश जावचे न्ही. बदलाक पळया, कश्टा उपरांत कुरव आसा, मरणा उपरांत जिवीत आसा. तशेंच कश्टा उपरांत असली महिमा तुमकां अनुभव करूंक मेळटली. त्या देखून ह्या महिमेचो उडास वा शेवट सदांच तुमच्या मोतीन आसूं म्हणजे एक सत जेजू आपणाच्या शिसा मुखार दवरता. वय मगळ भोवनुनी बडिनो, जेजूनो आपणाच्या शिसातावनो कितेंच लिपोवन दवरूंक ना. त्या देखून आज तो ताची महिमा तांकां परगट करता. तशेंच मुगळ भोवनुनी बडिनो, जेजूई आपणासो मोग आमचे ते व्यक्त करूंक आशेता. कशें त्या गोवान आपूण तुजो कितलो मोग करता म्हणून आपणाच्या बायलेक पवित्र जाग्यांक एक पॉयंट अरेंज करचे मुखांतर दाखोवन दिलो गे, तशेंच जेजूई आमकां तसो मोग कितलो आसा तें तो दाखोवन दिवंक आशेता. ताची महिमा आमकां तो परगट करचे मुखांतर आमचे ते भावार्थ भरवोसो जिवाळ आसच्याक तो आमकां आदार दिला. ते देखून मुगळ भोवन आनी बडिनो, केदना आमी आमच्या जिवितांत बेजारायन आसता, केदना आमच्या जिवितांत भरवोसो उणो जालो तसो भोगता, केदना आमी आमच्या भावार्थान दंडळलेले बरी जाता, तेदना आमी जेजूक आपोवंक जाय. जेजूची महिमा तो आमकां खंडीत जावन त्या वेळार परगट करता आनी ह्या महिमेच्या भरवशान आनी भावार्थान आनी पातयेणेन आनी आदारान आमी आमचें जिवीत फूड करूंक आसा.
समस्येतावून पळापळ घेवची न्ही, बघार ते समस्ये जेजूच्या आदारान आम्ही झुजोंक आसा. त्या देखून सुम्या ते दावोंको, सुम्याचो आदार मागोंक आनी ताच्या कृपेन वाडोंको आम्ही पाटी पडोवचे नाका. बहुनी बनीनो आम्ही बावडतांत आणि बुरवोशांत वाड जे झाल्यार आम्ही एक एक्सरसाइज करीचे पडटा. पळया केदना आम्ही कुडीन अस्कत असता तेदना किदें करता आम्ही सदांय एक्सरसाइज करता, आमचे मसल्स आम्ही स्ट्रॉंग करता. तशेंच केदना आम्ही भलायकेंत कुडीन तिल्ले अस्कत जाता तेदना आम्ही बरें खाण जेवता, आम्ही विटमिन्स घेता आणि असे आमचे त्राण आमची सकत पाटी जोडूंक प्रयत्न करता. तशेंच भावार्थान आम्ही वाडचे म्हळ्यार आमचो भावार्थ आम्ही एक्सरसाइज करचो. कसो एक्सरसाइज करचो? एक वाट कितें म्हळ्यार देवाची महिमा, देवाची महान कृत्या आम्ही वर्णनची, जे कितें आमी आमच्या जिवितांत देवाचो मोग अनुभव केला, जे कितें देवाची बेसवां आमी आमच्या जिवितांत जोडलेली आसात, ताचो उडास करचो आनी त्या खातीर देवाक अर्घ दिवचे. आनी अशें आमच्या कश्टांचेर संकश्टांचेर आमी दिश्ट कन्सय नासतना आमची दिश्ट जेजूचेर ताणें केल्ल्या महाकार्यांचेर कोनसोवची. तर असलो एक आदेश आयचे किर्तन आमकां दिता. सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गता सर्वेस्परा म्हणून किर्तनकार म्हणटा. तर ताचे सांगता मेळया सुमेची व्हडी व्हडवीक आमी गावया. श्लोक: सदांकाळ तुज्या नांवाची व्हडवी गता सर्वेस्परा. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवी गता सर्वेस्परा. दिसान दीस सर्वेस्परा तुका दिन वाजता. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवी गता सर्वेस्पोर. कितलो तीर आनी वंदिवंत अगणित ताची वडवीक कोणाच्यान आटापोंक जायत. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवी गता सर्वेस्परा. हरी एक पिळगी मुकले पिळगीत तुजी कृत्या परगट करतली, वय तुझी अद्भुत कार्य वर्णितली, तुझी पदवी आणि महिमा पसारतली, तुझी महत् कार्य गजयतली. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवी गता सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुवें रसलाय ते सगळे तुझी स्तुती गायतले, तुझे भक्त तुका दिन वाजतले, तुझ्या रजवडकायेची महिमा वाकणतले आणि तुझी व्हड व्हड कृत्या ते नावारतले. सदांकाळ तुझ्या नावाची वडवी गता सर्वेस्परा. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माई आनी राणी म्हूण वाकणटांव. अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका, देवान ताच्या एकलास पुताची आवय जावन विंचली. जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतीन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हळ्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासूत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी अंकवारी मोरये, तुज्या असराक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण
केदिन्स कोनेन्स आयकुंगना। हे पात्येणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता। ये अंकवारीचे अंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता। पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता। मनीस जल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजें मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। कार्मेलाच्या सुंदर राणये आमा पासोत विनाती कर। अर्गा मागणे ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता। वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलाय देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव। ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या। अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव। तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं। आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव। जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक। आमेन। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे। आमेन। भाऊन आनी भयणो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा। प्रत्येक जावन क्लॅरिसा डिलिमा मीरा रोड मुंबय तावन, लिनेट सिक्वेरा ओर्लेम मुंबय तावन, मार्टिना मोरेस विजय आता दुबय तावन, हेलेन स्टेला पिरेरा उर्वा मंगलोर तावन, जोविन डिसोसा कुवेट तावन। जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा, देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता। तशेंच आज देवदीन जॉन आनी मेरी नोरोन्ना ताणें मुंबय हांसो काजरासो बांगराळो जुबली गोल्डन जुबली ऑफ वेडींग, पूण जॉन तो अंतरला, ताका सर्वीस पर देव सासनीक विशीं फावो करून दी। तशेंच मेरी बायक बरी भलायकी फावो करनी म्हणून आमी मागया। त्याच सांगता देवदीन हेलेन स्टेला पिरेरा उर्वा मंगलोरू, तशें विक्टर कोर्नेलियो अडकबारे बजपे
हंका सर्वीस पर देव सस्निक विषय फाऊ कर निमणो आमचे मागणे तुमक समेस्तांग एक अपुर बैसो दीस मागता पले परत मेडिया मोगसो।